देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक हेजी शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार जेजू आपल्या मरणा आनी जिवंतपणा विशांत उलोवचें आमी पळयता. मनशा पुताक धर्न प्रधान याजकाच्या आनी शास्त्रांच्या हातान दितले आनी ते ताका मरणाची शिक्षा ठरयतले आनी परगावी अधिकाऱ्याच्या अधीन करतले आनी ते तांची खेळकुलां करतले, ताका जेरबंद मारतले आनी ताका कुर्सार जोडतले. पूण तिसऱ्या दिसा देव ताका जिवांत उठयतलो म्हणून जेजू ताच्या शिसांक सांगता. हें देवाचें येवजण जावन आसा. खंडीत जावन देवाचें येवजण परिपूर्ण करूंक जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या संवसाराक आयिल्लो आनी हें येवजनच जावन आसा संवसार रचच्या आदीं म्हळ्यार वेळा काळा पुर्वींच हें येवजण जावन आशिल्लें. आनी देव आपूण नीज जावन मोवाळ्यान भरलेलो, कणमळ्यान भरलेलो तो कुरपेसागोर जावन आसा म्हणून देवाक आमकां खंडीत कळोवंक जायचें आशिल्लें. इतलें मात्र न्ही, जेजू क्रिस्ता मरी फात्र देवान आमकां सर्वांक ताची काकूळट ताची कुरपा केदी व्हरती म्हणून दाखयला मात्र न्ही, आनी ह्या येवजनाचो शेवटी जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्ताच्या मरणापुणा जिवंतपणा वयर जेजूच्या कश्टां वयर कोणें निजान भरवोसो दवरला, विश्वास दवरला, तांकां सर्वांक सोडवण लाभची म्हूण देवाचें येवजण जावन आसा. जेजू क्रिस्ता मरी फात आनी देव नीज जावन हांगा आमकां पळयत काकुळटीन भरलेलो, दयाळ्यान भरलेलो म्हणून आमी पळयत. ताचे दयेन हें काम जालां. आज आमी कोणी बाडाय उलोवंक ना. म्हज्या बऱ्या कामा वरवीं म्हाका सर्ग मेळटा, खंडीत ना मोगाच्या भाव भयणीनो. जेजू क्रिस्ताच्या ह्या देवाच्या दयेन तें आमकां मेळ्ळां. आमकां सोडवण लाभल्या जाल्यार ती देवाची दया जावन आसा. जेजू क्रिस्ता मरी फात्र ताणें केल्ल्या त्या अदीक वर्त्या कामा मरी फात्र आज म्हाका आनी तुका सर्गींची आमी भुरगीं जाल्यां, देवाची भुरगीं जाल्यां, मात्र न्ही आमकां पवित्रत्मो मेळ्ळा. देखून कोणेय बाडाय उलयता जाल्यार सोम्याची बाडाय उलया. आमची बाडाय आमकां सर्गींच्या सुखाक आपूण व्हरिना. आनी जर तर तूं सेवा करूंक आशेता जाल्यार सोम्याचें खालतेपण पळय. सोम्याक पळोवन मुखार वच, कित्याक म्हळ्यार सोम्याचें खालतेपण आनी सोम्याचें विधेयपण आमकां सस्तीक जिविताक आपूण व्हरता. आमचें न्हय. जर तर आमी कोणाची बाडाय उलयचे, आमी कोणा विशांत जर तर आमी उलयचे, कित्याक म्हळ्यार आमची बरीं कामां आमकां सर्गीक आपूण व्हरिनात. बगर क्रिस्ताचें बरें काम, क्रिस्तान केल्लें तें व्हरती दया आमकां ससनाच्या जिविताक आपूण व्हरता. आमेन.